Welcome back to my channel with the Urban Vloggers, and I hope you all are fine. And as my look changed this no. Actually, I did something for my hair. Okay, look कहो दिसता तो comment कराया. Treatment केला means म्हाका न्हू आफ्टर प्रेग्नन्सी खूब हेअरफॉल जाताले. आफ्टर मीन्स रोखडेंच सांगना, आतां आफ्टर कंप्लिटींग 7-8 months स्टार्ट जावपाक लागले आनी इतलो हेअरफॉल जातालो लायक आय डिडंट एक्सपेक्टेड दॅट मच. आनी नाव 2 days became, so I did hair botox for my hair and best treatment, chemical free. ओके. आनी हेच्या पयलीं हांवें खूब ट्रिटमेंट बाग केल्यात हे लायक कॅरेटीन केला, नॅनोप्लास्टिक आनी मागीर स्मूथनिंगूय करून पयलें. बट आय फील दीस इज बेटर दॅन कॅरेटीन ऑल्सो. ओके. आनी मातसो टायम लागता, almost 4-5 hours to complete the full process. आनी मागीर हय मागीर हेअर कटूय मातसो केलो. वी हेअर कट मारला, लेयर कट करून घेतला, मातसो ट्रीम केलें हेअर. आतां म्हटलें क्रिसमस हा, न्यू इयरूय हा, आमचें ओल्ड गोवाचें फेस्त आहा, सो दॅट आय ट्राय समथींग डिफरंट. ओके. आनी आयज हांवें सकाळीं शूट करूंक ना, बट क्लिप्स काडल्या, शेअर करतलें तुमचे कडेन. अरावंड 5:30 आमी भायर सरलेली बाबाक घेवन. वी वेंट ओल्ड गोवा फॉर दिस थिंग एक्सपोजिशन. आयज म्हणल्यार एक्चुली 2 दीस जाले उमावद स्टार्ट जाल्या आनी फाल्यांच्यान नोवेना स्टार्ट, 24th न्हू. फाल्यांच्यान फर्स्ट नोवेना आनी आयज माडी हा इवनींग. सो पळोवया, गेल्यार गेलें, नाजाल्यार फाल्यां वयतलें चडशें करून. आनी इतली सारकी लूट आहली, आमकां दिसलें लायक 7 o'clock स्टार्ट न्हू उमाव घेवपाक सायबाचो. आमी या म्हटलें बेगीनूच, लायक पावलीं आमी थिंगा अरावंड 6:15 म्हणल्यार पावलीं. पळयत जाल्यार आमच्यान पयलीं आहली थिंगा लायन आनी इतले बॅरिकेड्स घातल्या तेंच्यांनी, लायक झिगझॅग लायक तुका ऑलमोस्ट न्हू एटलिस्ट 1 hour तरी जावं. बट वयता जाल्यार न्हू मॉर्निंग वचपाचें, अरावंड 5 o'clock 6 o'clock वचोन लायनीन रावपाचें. स्टार्ट जाता लायन, बट भितर 7 o'clock घेता. ओके. तेज्यान पयलीं तुमी नोवेना एटेंड करूंक जाता, बट बेटर थिंग फर्स्ट उमाव घेवपाचो आनी मागीर नोवेना वचपाचें, बिकॉज लोक सामको इतलो क्रावड जाता. आनी इतलेंच न्हू, पयर हांव हेका गेलेलें, इनॉग्रेशन आहलें तेंचें न्हू एक्सपोजिशनाचें, सायबाक देंव वयतालो ते दिसा, लायक ग्रँड सेलेब्रेशन केलां तेंच्यांनी. आनी हांवें शेअर केलोलो विडियो, पूण चड कांय सांगूंक नाहलें दिसता त्या विडियोन हांवें, बिकॉज म्हाका खूब टायर्डनस जालेलें. सो आयज सांगता तुमकां. आनी लायक इतलो लोक आहलो, लायक आय थिंक सो इट वॉज लायक मोर दॅन thousands and thousands ऑफ पीपल आहले थिंगा ओल्ड गोवा. आनी मोर दॅन 400 to 500 प्रिस्ट. ओके. आनी पिलग्रिम्स सगळे यात्रेकार आहले महाराष्ट्रा कर्नाटकाचे, आनी 1500 यूथ पीपल ऑल ओवर गोवा. आनी मागीर एंजल्स आनी 100 लोकांचे बँड आहले फॉर द प्रोसेशन. बरें सामकें तेंचें न्हू सगळी तयारी सामकी ग्रँड उडयलेली, सारकी बेस्ट. लायक हांवें फर्स्ट टायम पयलां आनी हांव मुद्दम गेलेलें पळोवपाक, लायक कशें करता कितें कात. आनी ती कॅरेज हाडलेली तांच्यांनी सायबा व्हरपाक, लायक
बाजिलिकांतल्यान कॅथेड्रलान व्हरपाक. आनी ते प्रोसेशनान एक्चुली लोकांक घेवंक ना, तेंच्यांनी पयलीं सगळे एंजल्स, मागीर यूथ, मागीर तेंच्या फाटल्यान नन्स, मागीर प्रिस्ट गेले आनी मागीर तेंचे मागीर प्रोसेशन काडलें तेंच्यांनी. आनी मागीर फाटाफाट तेंचे म्युजिशियन्स आहले, मिन्स ते ब्रास बँड आहा न्हू ते आहले लायक 100 पीपल. आनी लायक ह्युमन चेन केलेली तेंच्यांनी. आवय केदी व्हडली सारको. ते मागीर ड्रोन बा हाडलेलो न्हू, तेजेल्यान पळोवपाक गेल्यार एज इफ इट वॉज लायक अ मॅप, फूल कनेक्टेड चेन. एका कॉर्नराक सगळी चेन्स लायक मिन्स ऑल द वॉलंटियर्स वर दे, ऑल द यूथ्स. ओके, बेस्ट. मॉर्निंग 9:30 मास स्टार्ट जालेलें, ते 12 o'clock काबार जाला. आनी मागीर अरावंड 12:30 प्रोसेशन काडलां तेंच्यांनी. घरा पावता म्हटल्यार जालें 1. आनी म्हाका न्हू हांवें शूज घातलेले, न्यू शूज, बॅलीज घातलेल्यो न्हू. म्हाका ते शू बायट जाले लास्ट फिंगराक आनी सामके पेन जावपाक लागले. तशेंच चलोन एक टायम काडलें आख्खें मीस बा जावन मागीर घरा पावलें 1 सुमार. आनी मागीर हांवें कांय शूट बा कांय करूंक ना, डायरेक्ट आतां म्हणलें जस्ट आयज विडियो घालतलें एक्सपोजिशनाचो, मागीर नेक्स्ट टायम केन्नाय सांगतलें कशें आहलें सेलेब्रेशन. आनी म्हाका लायक फर्स्ट टायम लायक इतलें हें जालें, लायक कितें म्हणून लायक उतरांच ना. तेंच्यांनी बेस्ट मांडावळ केलेली सगळी. आनी हांगासून दिल्लीक सावन बा बिशप बा येयलेले, खूब जाण आहले. आमचो लायक हांवें फर्स्ट टायम पळयलां इतलें ग्रँड. इवन हांव केन्ना फेस्ताच्या मिसाक सुद्दां वचना ओल्ड गोवा, इतली लूट आसता म्हूण. पण लास्ट इयर बा म्हाजें प्रेग्नन्सी टायम आहलो न्हू, तेन्ना म्हाजो ऑलमोस्ट 7th or 8th मंथ चलतालो, तेन्ना फिस्ट जालेलें ओल्ड. सो तेन्नाय हांव वचोंक ना, मीस बा कांय अटेंड करूंक ना हांवें, बिकॉज म्हाका न्हू क्रावडान लायक टायर्डनस जातालें आनी ब्रिदींग प्रॉब्लम जाले, फास्ट ब्रिदींग जातालें. सो हांवें स्टॉप केल्लें मिसाक वचपाचें. आनी मागीर आतां दीस टायम म्हटलें आख्खी नोयनाय कोत्तेलें आनी एक्सपोजिशनूय अटेंड केलें. आयज उमावूय घेतलो, बाबाक घेवन गेली. बाबानूय कांय त्रास करूंक ना, सुशेगाद गेली, सुशेगाद येयली. आनी आतां बाबा मातसो न्हिदला, सकाळीं उठलेलो न्हू 4:30-5 सुमार. आनी आयज तितलें दोवूय पडोंक ना, पूण आहली मातशी थोंडाय कशी. तशीच गेली आमी. आनी पळय आतां मातशें केलां, कुकींग केलां, ओन्ली फीश बा फ्राय करूंक जाय. सो मागीर तुमकां हांव विडियोन दाखयता. ओके, आनी फेरी बा तितली कांय स्टॉल्स येयल्या, पूण आजून कांय अशें येवंक ना तेंकोडेन. जातलें फाल्यांच्यान बा स्टार्ट. थंय येयल्या एक्चुली स्टॉलां, पूण तेंच्यांनी कांय लावंक ना. सो मे बी आतां ते स्लोली नोयना जाता म्हणल्यार लोक येता न्हू, तेंचें गिरायक बा आसता, स्टार्ट कोत्तेले. बरी फ्लावर्स बा येयल्या. आनी फ्लावर्स म्हणल्यार पिशी जाता सारकी आमची फ्लावर्सांक, पूण आमकां आनी कांय नाका घेवपाक फेरयेन. आनी तें भुरग्यांचें जायंट बील बा हांवें एक्चुली चिंतलेलें बाबाक बसोयतलें म्हण दीस टायम, बट तो बसना आजून. बट जस्ट हॅपिनस कहो न्हू तेका, फर्स्ट टायम सायबाचें एक्सपोजिशन मेवलां तेका. आनी आतां 45 days म्हटल्यार सामकी मिसां बा डेली हा कंटिन्यू. इवन जानेवारीच्या 5th काबार एक्सपोजिशन ओल्ड गोवा. ओके, सो आतां न्हू हांव तुमकां मागीर मेवता, बट प्लीज म्हाका कमेंट करून सांगा हाव इज माय न्यू लूक कंपेर्ड टू माय बिफोर्स लूक. ओके, आनी कोणाचें हेअर फॉल बा जाता, कोणाक लायक आपले बरो ट्रिटमेंट करूंक जाय हेअराक, ट्राय बोटॉक्स, वेरी नायस. ओके,
इवन कॅरेटीनूय बेस्ट नॅनो, बट नॅनो प्लास्टिक करूंक जाय, तो बेश्टो कॅरेटीन करपाक जायना. इट इज वे एक्सपेन्सीव लिटल बीट, बट कोणाक एफोर्डेबल आहा तेणें करूंक जाता. अदरवायज इट इज युअर चॉयस. ओके, हांवें बट खूब म्हाजे हेअराचे केअर घेतला. पळोवपाक गेल्यार खूब म्हणल्यार खूब सारको केअर घेतलो हेअराचो. म्हाका म्हाजें बॉडी मेंटेनींग सुद्दां तितलें हें नासलें, पूण हेअराक हांवें चड म्हणल्यार चड स्पेंड केलें सारकें. ओके, सो तुमी ट्राय करून पळोवंक जाता. अकॉर्डिंग टू युअर लेंथ दे टेल यू हाव मच इज द प्रायस. ओके, सो आतां न्हू हांव मातशें फीश बा फ्राय करता आनी मागीर तुमकां डायरेक्ट मेळटा. ओके, बाय. भितर एंट्री केली सेक्रेटरी चर्चान आनी तुमकां दिसती पडटा न्हू की इतले बॅरिकेड्स घातले, लायक झिगझॅग लायन बरी व्हडली आहली पळय. मॉर्निंग सुद्दां अरावंड 5:30. सो आतां आमी ऑलमोस्ट पावत येयलेली तितून एंट्री मारपाक चर्चीन आनी थिंगासून नो फोन्स अलाउड इनसायड. फोन्स व्हरोंक जाता पूण नो रेकॉर्डिंग, नो फोटोग्राफी, नथिंग. I was actually eagerly waiting to take photograph but I could not take. आणि ओके आम्ही उमा मायसर गेलो. बरो सनरायज जाला अर्ली मॉर्निंग. सो मीट यू बॅक लेटर. So guys, I scodi kerai prawns with this amado. And now I'm frying lepo. So, hi guys, good morning and welcome back to my channel Vida Govan Vloggers. So I'm getting ready. Today is first novena, so 8:30 च्या मिसा वयता. 8:30 to 9:30 I think so. Actually 8 basta noin, but I don't know. Today it is 8:30 and this is my dress. This is my outfit.
so I'll get back to you all later. Bye. So guys, पावले घरा मिसळसान आणि आता छांबा पिला सोड लूट आहली सारखी आणि तितली म्हणल्यार लोक चडसो महाग भाव वयता न्हू आणि लायक इतलो क्राउड जाता सारको मिसाक थोड्या लोकांक जागो आसना बसपाक सुद्दां म्हाका आयज लायक फ्रंट मेवलें बसपाक अशी केन्ना मेवनाहलें आयज हांव बेगीन गेलेलें न्हू मातशें 8:30 मिस म्हटल्यार पावलें थिंगा 8:05 जालेली तेन्ना पावलेलें सो मुखार वचून रावलें मेवलें म्हाका सीट आनी फाल्यां वयतलें हांव मिसाक पळोवया खंय जाता नोयना ती आनी फेस्ता दिसा मात डावटफूल बिकॉज चड म्हणल्यार चड लूट आसता न्हू तेका लागून आनी आतां न्हू हांव कूक करूंक वयता आयज आमगेर हें हाडलां आमचें दोडयारे आनी तेजी बोडकाय आहा पोस्तां सो तेजी कडी कोत्ता आनी भाजी आनी फ्राय करूंक जाय फीश मागीर ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आनी बाबाक हांवें एक धाकटो टॉय हाडला सो बाबा एन्जॉय करता टॉय घेवन ओके सो मागीर मेळटा तुमकां बाय. So guys, I am enjoying my evening tea with grams and चणे हाडलेले ओल्ड गोवासान. My चणे and my tea. Berihan dikana. माय मी आता चा पिता ओके एन्जॉयिंग माय टी. देव बरो दीस दिवं तुमकां सगळ्यांक. गोंयची सान फ्रांसीस शावियराची 18वी प्रदर्शन हाचो उत्सव 21 नोव्हेंबर ते 5 जानेर 2025 मेरेन चलता आनी हजारांनी लोक येतल्यांक पार्किंगाची सुविधा बरो नेटान दिल्ली आसा. हांगा पार्किंग तुमी सावळेन करूंक जाता आनी फ्री ऑफ चार्ज. हांगा पार्किंगाच्या लोटांत तुमकां बगीज दिल्ली आसतल्यो जाणटेल्यांनी ताका वापरचें. इट इज फ्री ऑफ चार्ज. मागता तरणाट्यांनी चलोन वचचें. हें मातशें पॉज करून वाचाय. मागता कचरो तुमी गार्बेजींत उडयचे आनी गव्हर्मेंटान जायते कडेन अशेले गार्बेज बिन्स दवरलेले कडेन आसात. मागता सारके भाशेन ती सेग्रिगेट करून गार्बेज बिनान उडयात. उमो घेवपाक तुमकां सदांचे भाशेन लायनीत उबें रावंक पडटलें आनी एक मेटल डिटेक्टरांतल्यान पासार जावचें पडटलें. पिवपाचें उदका लागून भिवपाची गरज ना. वॉशरुमाची गरज पडल्यार तुका इमर्जन्सी वॉशरूम आसात. तुका चड वगत उबें रावपा जायना जाल्यार तुका त्याच जाग्या भितर व्हील चेअर अवेलेबल आसात. मातशें मागून घेवचें. इगोर्जीच्या एंट्रन्सा पावल म्हणटकीर तुज्यान मोबायल आनी डिजिटल कॅमेरा उजार करूंक जायना. मागीर तूं भायर पावल म्हणटकीर तुका लेफ्ट सायडीन रिफ्रेशमेंट मेळटले आनी तुका जाय जाल्यार थिंगा सोविनियर पासून घेवपा जाता आनी तुमच्यान मीस आनी डोनेशन पासून हिंगात दिवपा जाता. हो सगळो इन्फॉर्मेशन तुमकां फायद्या पडलो जाल्यार तुमी लोकां मदें शेअर करचो. मोग आसूं दी सदां काळ. सो गायज आयज हांवें चिकन नूडल्स केल्ले हक्का नूडल्स सो आय एम एन्जॉयिंग दॅट फॉर माय डिनर. Tasty. सो गायज आतां व्हिडिओ एंड करता आनी हे व्लॉग्स न्हू 2 दिसाचे कालचे आनी आयचे ओके. काल म्हाका एडिट बा करूंक टायम मेळना सो आय थॉट आयज एकूच फावट करून एड करतलें युट्यूबाचेर. आनी
हांवें लास्ट एक व्हिडिओ घातला न्हू तो एक्चुअली म्हाका कोणें शेअर केलोलो सो म्हाका दिसलें हांव एड करतलें तो व्हिडिओ very useful for everyone. Okay. So if you all have not subscribed to my channel, please do subscribe, like, comment, share. Okay. Until then, see you in the next vlog. Bye bye my YouTube family. Good night.